नमस्कार, पोळ्या अपडेट खबरो। गोयच्या मीन निर्गतीचेर जाय 10 दशलक्ष टनांची मर्यादा, लिजांची करची पावणी, पर्यावरण दाखले करचे रद्द। प्रशांत भूषणान बुधवारा काढली शहा रिपोर्टाची कीस। गोयान यासीन भटकळ ज्या जाग्यार रावन गेल्लो थंयच्या लोकांचो पयलो प्रत्यक्षदर्शी जबाब। कितें करतालो भटकळ हणजुणा रावन, पळयात खासा रिपोर्ट। दाबोळे विमानतळार धरले 3.5 कोटींचे 12 किलो भांगर। कस्टम्साची 2 म्हयन्यांत तिसरी मोठी धाड। भांगर आयिल्ले दुबय सावन, 2 जाण ताब्यात। मडगावचो नगराध्यक्ष आर्थूर डिसिल्वाक देवयलो। अविश्वास थारावा पयलींच दिलो राजीनामो। टेंडरा रद्द करची म्हूण विरोधी नगरसेवकांनी घालो बोवाळ। आणि 3 वर्सां जाली तरी हाय सेक्युरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेटी चालीक लावंक ना म्हूण हायकोर्टान सरकाराक बुजरायलो। जाप दिवंक 2 सप्तकांची मुजत। खबर विस्तारान। गोयची मीन निर्गत 10 दशलक्ष टनामेरेन मर्यादित दवरची आणि लिजांची पावणी करची म्हूण गोवा फाउंडेशनाचो आदोगाद प्रशांत भूषणान बुधवारा सुप्रीम कोर्टाफुडें आर्ग्युमेंट घालो। सगळे पर्यावरण दाखले रद्द करून तांचो फेरनियाळ घेवचो आणि प्रक्रिया नव्यान करची म्हणूनय ताणें मागला। बंद पडपी मायनी पुरोवन सुवात आशिल्ली तशी करूंक कितले दीस लागू येता हाचो सुप्रीम कोर्टान सीईसी कडच्यान अदमास घेतला। पर्यावरण मंत्रालयान खंयच्या आधाराचेर गोयचे मायनिंग दाखले दिले हाचेरूय स्पश्टीकरण मागला। गोयचे मायनिंग केसीचेर दुसऱ्या दिसा याचिकादाराच्या आदोगादान सुप्रीम कोर्टा मुखार आर्ग्युमेंट घालो। याचिकादाराची मागणी गोयची मीन निर्गत 10 दशलक्ष टनामेरेन मर्यादित दवरची, लिजाची पावणी करची, सगळे पर्यावरण दाखले रद्द करून ताचो फेरनियाळ घेवचो, पर्यावरण दाखल्या खातीर नव्यान प्रक्रिया करची। गोयच्या मायनिंग केसीचेर पयल्या दिसाचे सुनावणेक गोवा फाउंडेशनाचो वकील प्रशांत भूषणान सुप्रीम कोर्टात दिसभर आर्ग्युमेंट घालो। मीन काडपाचेर सरकाराची कडक नजर जाय। गोंयांत सध्या चलता ते पद्दतीन मायनिंग चालू उरल्यार फुडल्या पिळगे खातीर कांयच उरचें ना। मायनिंग करतना फुडल्या पिळगेचें चिंतूंक जाय अशें तो म्हणटा। भूषणान काडिल्ल्या मुद्द्या प्रमाण गोयचे 927 दशलक्ष टन मीन सांठ्यांतले 350 दशलक्ष टन मीन काडले आणि फक्त 577 दशलक्ष टन मीन उरला। अंधाधुंदीन मीन काडप चल्लें जाल्यार 9 वर्सांनीच मीन काबार जातलें अशें अहवालांत म्हणलां। ॲडव्होकेट भूषणान मायनिंगाचेर 50 पानी अहवालाचेर आर्ग्युमेंट केले। गोयच्या मायनिंगांतल्यो कांय बेकायदेशीर गजाली ॲडव्होकेट भूषणान मांडल्यो। गोंयांत सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशाचो पर्यावरणीय नेम आणि मायनिंग नेम मोडल्यात असो दावो भूषणान केलो। ॲडव्होकेट भूषणाची कोर्टाक विनवणी अभयारण्य वाठारांतले मायनिंग लीज सोदून ते रद्द करचे। नेत्रावळी अभयारण्यांतली 55 मायनिंग लीज रद्द करपाचो आदेश दिवचो। अभयारण्याच्या 1 किलोमीटर वाठारांतले मायनिंग लीज सोदून रद्द करच्यो। गोंयांत पर्यावरणीय कायदे मोडून मान्यताये परस चड मीन काडलां असोय दावो ॲडव्होकेट भूषणान केलो। गोवा फाउंडेशनाची मागणी तितले मीन काडला आनी निर्गत केला त्याचो सविस्तर अहवाल। मिनेरांचेर दंड लागू करचो। वाठार प्रमाण आनी दर्ज्याच्या आदाराचेर सगळे डम्प्स अधिसूचित करचे। खण ब्युरोची मान्यताय घेतल्या शिवाय डम्प्स हालोवंक दिवचे न्ही। केंद्रीय पर्यावरण आनी राना मंत्रालयान पर्यावरणीय नेमांचो भंग केला असो युक्तिवाद प्रशांत भूषणान केलो। चुकीच्या माहितीच्या आधाराचेर पर्यावरणीय मान्यताय दिल्ली अशें ताणें म्हणलां। गोवा फाउंडेशन म्हणटा सगळे पर्यावरण दाखले रद्द करचे। पर्यावरणीय दाखले दितना एन्व्हायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट आनी ते दाखले दिवपाची प्रक्रिया पाळची। खण आनी अभयारण्या मदलें अंतर राना खात्याचे प्रधान मुखेल वनपालान तपासचें। मॅक्रो लेव्हल एन्व्हायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट अभ्यास करचो। लिजां चालू उरची काय ना हें कोर्टान थारावचें। FCA आनी अभयारण्य मान्यताये उपरांतच पर्यावरणीय दाखले दिवचे। सुप्रीम कोर्टान कांय मुद्द्यांचेर पर्यावरण मंत्रालयाकडच्यान स्पश्टीकरण मागलां। राना संरक्षण कायदो मोडचो न्ही म्हूण कोर्टान डीम एक्सटेन्शन नेमा खाला दिल्ले लिजाचेर निर्णय घेवचो अशें गोवा फाउंडेशनाच्या वकिलान मागलें।
लीज वाठारा भायर मायनिंग केल्ल्यान मायनिंग कायदो मोडला, हाका आळाबंद हाडपाक आदोगाद भूषणान कांय गजाली सुचयल्ल्यो. ॲडव्होकेट भूषणाची मागणी: खणींच्या शिमेचो सर्वे करचो आनी कोणें अतिक्रमण केलां जाल्यार तपासचें. लीजवाले सोडून आनी कोण खणी चलयतात ताचो तपास करूंक समिती नेमची. गोवा फावंडेशनाची विनवणी: सरकारान कायदो मोडून डिले कंडोन केल्ले 42 लिजांक धाडिल्ले नोटीसीचेर निर्णय घेवपाचो निर्देश राज्य सरकाराक दिवचो. मीन हाड वर करपाचेर नियंत्रण दवरपा खातीर ट्रांझीट पासात गुंडोलसां करूंक मेळना अशी यंत्रणा आनी GPS ट्रॅकिंग सिस्टम बसोवची असो निर्देश कोर्टान दिवचो अशें गोवा फावंडेशनान मागलां. राजकारणी, सरकारी अधिकारी आनी मिनेर ह्या प्रकरणात घुस्पल्यात असो दावो याचिकादारान केला. ताचेर आळो हाडूंक जबाबदारी थारावंक SIT, CBI आनी लोकायुक्ता वरवीं फौजदारी चौकशी करपाचो आदेश दिवचो. खण अधिकारी, मंत्री, सरकारी अधिकारी, खण कंपन्यांचे आनी खाजगी कंपन्यांचे संचालकांची चौकशी करची. बंद पडपी मायनी पुरोवन सुवात पयलीं आशिल्ली तशी करूंक कितले दीस लागूं येता हाचो सुप्रीम कोर्टान CEC कडच्यान अदमास घेवचो. हे गजालींनी गोंय सरकार जाय तशें सहकार्य दिना असो मुद्दो CECन कोर्टा मुखार काडलो. सरकारान सहकार्य दिल्यार बंद पडपी मायनी पुरोवन सुवात आशिल्ली तशी करूंक कितले दीस लागूं येता ताचो अहवाल म्हयन्या भितर दिवप शक्य आसा अशें CECन म्हणलां. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मिडिया. इंडियन मुजाहिद्दीनचो आकांतवादी यासीन भडकळ गोंयांत रावतालो हें आतां स्पश्ट जालां. तो रावतालो त्या वाठारांत वचून प्रुडंटान खासा तपास केलो. तो कसल्यो कारवायो करतालो हाचो प्रत्यक्षदर्शी अहवाल थंयच्या लोकांनी प्रुडंटाक सांगलो. लोकांनी ताका पळयल्लो, पूण तो आकांतवादी म्हूण तांकां कल्पनाय नाशिल्ली. केस संवेदनशील आशिल्ल्यान हे लोक कॅमेरा फुडें आयले नात. मात तांणी सांगिल्ल्यो गजाली आयकल्यार तो कसो पळोवणी करून गेल्लो तें कळटा. भारतात कितलेशेच स्फोट घडयल्लो. इंडियन मुजाहिद्दीनाचो यासीन भटकळ गोंयांत रावन गेल्लो. 2010 जर्मन बेकरी बॉम्बस्फोट. 2013 हैदराबादात बॉम्बस्फोटा फाटलो मास्टरमाइंड आकांतवादी यासीन भटकळ हणजुणा एका भाड्याच्या घरात रावतालो. आयतारा NIAन भटकळाक हणजुणा रावतालो त्या घरात व्हरून चौकशी केली. सुमार 1 वर्स तो हांगा रावतालो. स्टुडंटाच्या टीमीन मंगळारा ह्या वाठारात वचून खासा तपास केलो. हणजुणच्या त्या घरात यासीन रावतालो. ताका पयल्या मनशाक आमी मेळ्ळे. एका शेजाऱ्यान सांगलें तें अशें. पयलो साक्षीदार म्हणटा, यासीन भटकळाक हणजुणे कितलेशेच फावट पयल्लो. तो सुशेगाद भोंवतालो, रेस्टॉरंटांनी खातालो. तो आकांतवादी म्हूण लोकांक खबर नासलें. ही गजाल आयकून आमचो रिपोर्टर दुसऱ्या घरांत गेलो. तें घर भटकळ रावतालो त्याच्या कुशीकूच आसा. तांणी सांगलें, आयतारा रातीन ताका घेवन पुलीस आयले तेन्ना शॉक बसलो. आमचे आशी कुशीक तेन्ना भोंवपी मनीस म्हणल्यार यासीन भटकळ हें आयकून आंगार कांटो आयलो. ही म्हायती घेवन आमचो रिपोर्टर तो ज्या हॉटेलांनी खातालो थंय गेलो. थंय मेळ्ळी ती म्हायती सामकी शॉकात करपासारकी. हॉटेलांतल्यान मेळिल्ली म्हायती: भटकळ भोंवतना सगळ्यो गजाली सारक्यो पळयतालो. दरेक गजाल सारकी मतींत घेतालो. आपूण फिरपाक आयला कसो दाखयतालो. मागीर एका रेस्टॉरंटांत वचून बसतालो. गोंयांतल्या कांय जाग्यांचेर बॉम्बस्फोट करपाच्या हेतान तो पळोवणी करपाक गोंयांत आयिल्लो ही गजाल NIAच्या तपासांत उक्ताडार आयला. हणजुण्या भटकळ रावतालो थंयच्यान पुलीस स्टेशन फक्त 1 किलोमिटराचेर आसा. मात आतां विचारल्यार पुलिसांची ही प्रतिक्रिया: आमकां कांय खबर ना. सद्या केस NIA कडेन आसा, तेन्ना आमी कांयच सांगूंक शकनात. तो रावतालो तें घर सद्या बंद आसा. मात 1 वर्सभर रावन पसून पुलिशेक इल्लो पसून दुबाव कसो आयलो ना हो प्रश्न आतां थळावे विचारपाक लागल्यात. प्रुडंटा खातीर हणजुणच्यान ओमकार फळारी. दाबोळे विमानतळाचेर कस्टम्सान 12 किलो भांगर धरलें. बाजारांत ताचें मोल सुमार 3 कोटी 60 लाख रुपया. दुबयसावन गोंयांत आयिल्ल्या एके फ्लायटी वयल्या पॅसेंजरा कडच्यान हें भांगर जप्त केलें. कस्टम्सान श्रीलंकेच्या 2 जाणांक ताब्यात घेतल्यात. फाटल्या 2 म्हयन्यांत दाबोळे कस्टम्साची ही 3री मोठी धाड. भांगराचें मोल वाडिल्ल्यान भांगराची तस्करी वाडल्या. दाबोळे विमानतळाचेर कस्टमाच्या अधिकाऱ्यांनी वट्ट 12 किलो भांगर धरलें. बुधवारा फांतोडेर सुमार 6:30 वरांचेर एअर इंडियाच्या विमानांत हें भांगर मेळ्ळें. कस्टमाच्या रुटीन तपासा वेळार अधिकाऱ्यांक विमानाच्या सिटा पोंदा भांगराच्यो 12 विटो मेळ्ळ्यो. 2 म्हयन्यांतलें हें 3रें प्रकरण. तस्कर दुबय सावन येवपी विमानांतल्यान भांगर हाडटाले. हे प्रकरणाक 2 जाणांक ताब्यात घेतल्या. धरला त्या भांगराचें मोल सुमार 3 कोटी 60 लाख रुपया. प्रकरणात आनिकूय लोक घुस्पल्ल्याचो दुबाव आशिल्ल्यान कस्टमाचे अधिकारी फुडली चौकशी करतात. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.